बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगच्या इश्टानो, तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावी मोगाचो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जानेराची 20 आणि 9 तारीख, सद्या काळाच्या तिसऱ्या हप्त्याचो मंगळार. अपोलिनारिस क्लॉडियस बिस्पो आणि मार्तीर आयचो दिसाचो सांत. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 3 वळी 30 आणि 1 तावन 30 आणि 5 पर्यंत. तितल्यार ताची आवय बापूय आणि ताचे भाव ते येवन पावली. पूण भायरच रावून तांणी जेजूक आपोवंक धाडलें. लोकांचो जोमो ताचे भोंवती बसून आसलो. देखून तांणी ताका सांगलें, आळे, तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्यांत, तुका विचारतात. पूण जेजू तांकां जाप दिवन म्हणालो, म्हजी आवय कोण आनी म्हजे भाव कोण? आनी भोंवतणी बसून आसलेल्यांचेर दिश्ट गुंवडावन ताणें म्हळें, हांगा आसात म्हजी आवय आनी म्हजे भाव. जो कोण देवाची कुशी करता तोच म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. देवाचें उतर हें वाटकणी तुका क्रिस्ता. हो न्ही भयणीनो, एक घडी मौन सांबाळणं. जें कितें आत्तां आमी आयकलें तें मोतींत आमच्या पिंतरावया. जेजू लोकांक शिकयते आसा. ताची आवय मोरी आनी ताचे काजन भाव ताका मेळोवंक आयल्यात. कोणी वचून ताका खबर दिता. जेजू म्हणटा, कोण म्हजी आवय, कोण म्हजी भाव, कोण म्हजी भयणी? जो कोण देवाची कुशी करता तोच म्हजो भाव, म्हजी भयण, म्हजी आवय. थंय शिकून आयकोन आशिल्ल्या पंगडांत तुमी आसात म्हूण चिंता. आतां जेजू कितें म्हणटा पळया. भोवन आनी भयणीनो, जेजून कितें सांगलें आयकलें तुमी? जेजून कितें सांगलें? भोंवतणी बसून आसलेल्यांचेर दिश्ट गुंडावन ताणें म्हळें, हांगा आसात म्हजी आवय, म्हजे भाव, म्हजे भयणी. जो कोण देवाची कुशी करता तोच म्हज्या कुटुंबाचो.
भाऊन आनी भयणीनो, त्या देखून हांवें म्हळें थंयसर जेजूची शिकोवण आयकून आशिल्ल्या त्या लोकांच्या पंगडांत तुमकांच तुमी घाला आनी परत्यान जेजूचें उतर आयका. तुमी जेजूचें उतर आयकूंक थंयसर बसल्यात आनी तेन्ना मोरी येता आनी ताचे काजन भाव येतात ताका मेळोवंक. कोण गे वचोन म्हणटा, आळे तुजी माम्मी आयल्या तुका मेळोवंक. जेजू शिकोवचें रावयना आनी तो तुमकां बोट जोखून म्हणटा, आळे हांगा आसा म्हजी आवय, आळे हांगा आसा म्हजो भाव, आळे हांगा आसा म्हजी भयण. ती देवाची खुशी करतात देखून ती म्हज्या कुटुंबाची. भाऊन आनी भयणीनो, ऑर्डिनरी मनशांक पक्क्यांक म्हजे आनी तुजे बरी आशिल्ल्या मनशांक जेजू कितें म्हणटा? म्हजो भाव, म्हजी भयण, म्हजी आवय. लोभ गेल्ल्यांक न्ही, धार्मीक मुखेल्यांक न्ही, थोड्यांक मात्र न्ही. कित्याक त्या काळाचे धार्मीक मुखेली जेजूक आयकूंक वचनातले. आयकूंक गेल्यार जेजू तावन जाणवाई जोडच्या इराद्यांनी, बगाळ तो कितें उलयता, तो कसली सूख करता, साबत दिसा गूण करता गी, तशें करता गी, अशें करता गी म्हणून सुखी दवरूंक वेताले सोड न्हू, जेजूची शिकवण आयकूंच्या इराद्यान न्ही. जेजूची शिकवण आयकूंक नीज स्पिरितान लानविकायेन कोण येतालो? सादो मनीस, पत्की, नाकारी, समाजेन पयस गेल्ले. आनी असल्या लोकांक बोट दाखोवन जेजू म्हणटा, आळे होच म्हजो भाव, हीच म्हजी भयण, हीच म्हजी आवय. ऑर्डिनरी मनीस देवाची खुशी करूंक सोदता तो जेजूचो भाव जाता, जेजूची भयण जाता. इतलेंच पुरो. जेजूच्या कुटुंबाचो सांदो जायचे जाल्यार इतलेंच पुरो. भाऊन आनी भयणीनो, आमकां सगळ्यांकी समाजेंत आसच्या व्हडल्या मनशां सांगता दाखोवन घेवंक जाय. वय गी न्ही? चिंत्या, पापसाहेब फाल्यां आमच्या गांवाक आयलो जाल्यार आमकां सगळ्याक पापसाहेब सांगता सेल्फी काडूंक जाय. आनी उपरांत ती आमच्या वॉट्सॅपार, ती आमच्या फेसबुकार घालून, हाळे हांव पापसाहेबाक मेळ्ळां, पापसाहेब सांगता म्हजी सेल्फी. चिंत्या, फाल्यां एकलो फिल्म एक्टर वा हिरोईन एक्ट्रेस आमच्या गांवाक आयली जाल्यार आमी सेल्फी काडटा. मंगळुराक नवो बिस्पो कॉन्सेक्रार जाल्ल्या वेळार आनी ताच्या पयलें ताचें नेमकपण परगट जाल्ल्या वेळार जायत्यांनी ताचे सांगता रावन सेल्फी काडली. आमकां त्या मनाच्या आनी गनाच्या व्यक्ती सांगी आयडेंटिफाय करूंक जाय. काजारां जाताना, वर्द जाताना जायते येदोळ म्हणसर संबंधांतले व्यक्ती येवन म्हणटात की तो म्हज्या मावशेच्या बापूच्या आनी कितें सोयरो म्हूण. सैरीक सोदूंक, संबंद आसा करूंक सोदतात. तशेंच एक व्यक्ती समाजेंत नांव जोडटा जाल्यार वा कितें एक साधन करून सगळ्यांची होगळीक जोडता जाल्यार तेन्ना आमी म्हणटा तो म्हज्या मायेच्या भावाच्या आनी कितें लांबूनच वेता. हर एकले समाजेन वळखूंच्या व्यक्ती संगी आयडेंटिफाय करूंक आशेता आनी तेन्ना आमचोय मान गौरव सोडटा म्हण आमी चिंता. तशेंच
आमकां कोणाक नाका जेजूच्या कुटुंबा सांगात आयडेंटिफाय करूंक. आमकां कोणाक नाका हांव जेजूचो भाव, हांव जेजूची भयण म्हूण सांगूंक. हर एकल्यांक जाय. आनी जेजूय तसलो एक अवकाश आमकां सुलभायेन दिता. पाप साहेब आयिल्ल्या वेळार, फिल्म स्टार आयिल्ल्या वेळार, प्रायम मिनिस्टर वा प्रेसिडेंट आयिल्ल्या वेळार आमकां सकडांक ताचे सांगात रावन सेल्फी काडूंक भाग मेळचें ना. तो आमच्या कुटुंबाचो, तो आमचो इश्ट म्हूण सांगूंक तसलें भाग मेळचें ना. पूण जेजू आमकां हर एकल्याक ताचो भाव आनी भयण म्हूण आपोवचें एक भाग दिता. आनी कंडिशन एकच, खंयचें? बापाची खुशी करचें, तितलेंच. कोण जेजूचो भाव, कोण जेजूची भयण? जे कोण बापाची खुशी करता तो. पुढे म्हाका भोवन निबडणो, जेजू क्रिस्त रायांचो राय, धनयांचो धनी, सगळ्या संवसाराचो रचनार म्हजो आनी तुजो भाव जावंक आशेता. म्हजो आनी तुजो भाव जावंक आशेता. तसल्या एका लागशिल्ल्या संबंधांत तो एक जावंक आशेता. पूण म्हाका भोवन न्ही भणिनो, आमच्या संवसारी अनुभोगांत आमच्या भावांत हांव न्हू आमी जायते फावटी बेजाराय अनुभव केल्या, वय की न्ही? थोडे फावटी कुटुंबांत आमच्या भावांनी आमकां दुख येयलां, आमकां बेजाराय दिल्या, आमचें नांव पाड केलां, आमकां अन्याय केला. आनी जायते फावटी चलयांचेर अत्याचारी जाल्लो आसा, भयणींचेर. आनी जायते फावटी हें धांपून वेता. आनी वट जाल्ले उपरांत पयशां खातीर, आस्ती खातीर कोर्तीची मेटां सडलेलीं आसात. राग, मोसोरू, हगें, जिद्द आमच्या भावांत हांव न्हू आमी अनुभव केला. तशें म्हणटाना जेजू आमचो भाव जावंक आशेता म्हणटाना आमी असलेच एका नेगेटीव चिंतपान मुखार वचचें आसा. पूण मुखार भाव आनी भयणी, जेजू तशें आमकां दुखोवचो भाव न्ही. तशें आमचेर बेजाराय हाडचो भाव न्ही. कित्याक तो देव म्हणटाना सर्व बरो, आनी ताचे तावन बरें मात्र येवंक शकता सोड न्हू, वायट न्ही. ताचे तावन मोग, ताचे तावन दया, ताचे तावन भोगसाणें, ताचे तावन समाधान, ताचे तावन शांती येता सोड न्हू. ताका विरोध जाल्ल्यो खंयच्योच संगती देवा तावन येनात. कित्याक तो सर्व बरो आनी तो देव बरें मात्र दिवंक शकता. तर मगळ भावनो न्ही भणिनो, आमच्या संवसारी भावांत हांव न्हू आमकां बेजाराय भोगूंक मेळ्ळ्या जावंक पुरो. पूण जेजू आमचो भाव जावंक येता म्हणटाना असली बेजाराय तो दिवंक मुखार सरना वा तो आशेना. कित्याक चोर बरो आनी तो फटयना आनी तो विश्वासी आनी तो प्रामाणीक. तर मगळ भोवन न्ही भणिनो, देव जेजू आमचो म्हजो आनी तुजो भाव जावंक आशेताना आमी कितें करीचें? आमचें काळीज आनी मन उक्तें केल्यार पुरो, तितलेंच, दुसरें कांय नाका. केन्ना आमी आमचें काळीज आनी मन ताका उक्तें करता वा आनी एका उतरान बापाची खुशी करूंक प्रयत्न करता, तेन्ना जेजूची चिंतना म्हजी चिंतना जातली, जेजूची योजना म्हजी योजना जातली, जेजूची दिश्ट म्हजी दिश्ट जातली आनी सगळें म्हजें जिवीत जेजूचें जातलें. सिंपल सिंपल. पळया, असल्या एका सिंपल ऑर्डिनरी संबंधाक जेजू आपयता. त्या देखून जेजूचो भाव, जेजूची भयण जायची जाल्यार व्हडले व्हडले गुडे कातरचे म्हूण ना. सिंपल, जेजूक म्हजें काळीज आनी मन उक्तें दवरचें.
आनी उक्तें दवरल्यार मात्र तो म्हजे भितर येवंक सोदता. आनी तेन्ना म्हजी चिंतना तो नितळ करता, म्हजी योजना तो नितळ करता, म्हजे थंय ते आसचे अवगुण तो काडून उडयता. आनी ताची सकत ताची चिंतना, ताचें बरेंपण, ताचो मोग, ताची दया, ताचें बोगसाणें, ताची शांती, ताचें समाधान म्हजे मुखांतर म्हाका आनी हेरांक वाळशें करता. हें एक सावकास जावचें बदलावन. नाटकी रितीन, ड्रॅमॅटीक रितीन जायना, बगार सावकास जावचें बदलावन. आनी आमी आमचें काळीज मन उक्तें दवरल्यार पुरो आनी ती बदलावन आपापिंच जाता. तर कोणाक नाका असल्या साद्या ऑर्डिनरी रितीन जेसो भाव आनी भयण जावंक प्रार्थुया. भोवन आनी भयणीनो, आज बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे बाब अनिल वेगस कार्मेलीत ताणें कोंकणी डायरेंत नियाळ बरयल्यात. एरन डिसोजा मुंबय, मॅक्सिम पेरेरा बेंगळूर, जॉसलिन जेन टेलिस कुलशेकर जल्माचो दिवस संभ्रमतात. तुमचे सुमेस्तांची नांवीं तांकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तांचेर आमी मागया. ते सांगता देवादीन वालेरियन डिसोजा कांडिवली मुंबय हाचोय जल्मदिवस. सर्वेस्पर देव ताका सासणीक विशय फावो करून दी म्हूण आमी मागया. ह्या सांगता मॅथ्यू पुतिया परंपील आनी सजिनी मॅथ्यू हांचो लग्नाचो वार्षिकोत्सव. तांकां तुमचे सुमेस्तांची नांवीं शाबासकी पटयत आसतना तांचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमी मागया. हे सांगता म्हगाळ भोवन आनी भयणीनो, ह्या आमच्या मिसांव वावरांत, कार्मेल प्रेरण मिसांव वावरांत आमकां आदार दितेल्या बायबल डायरेक स्पॉन्सर रावन दुबळ्या भुरग्यांच्या शिकपाक आदार दितेल्या, तशेंच आमच्या सेमिनरिस्तांचे पोसके आवय बापय जावन तांच्या शिकपाक आदार दितेल्या, जे कोणी तांची ते संवाद धाडून आमचे पसत मागा म्हूण विचारला तांचो, हो नियाळ आयकतेल्या हेरांक धाडटल्या सगळ्यांचो उडास काडून आमी म्हणटा, आमचे बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव, तशें आमची पथकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवाळ. आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. हांव बाप स्टीवन पेरेरा कार्मेलीत याजक, आनी हो नियाळ तुमकां वेळार पावना वा आदल्या दिसाच तुमकां तो जाय जाल्यार तुमचें नांव आनी गांव म्हज्या नंबराक वॉट्सअप करा. आदल्या दिसा रातीं आमी तो धाडून दिता. तुमकां न्हिदोंक वयच्या पयलें आयकूंक वा सकाळीं मिसाक वयच्या पयलें आयकून मिसाक वचूंक, अशें अर्थबरीत रितीन मिसाचें बलिदान संभ्रमूंक तुमकां आदार जातलें. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.